देवाचे उतार जुवांचे पयलें पत्र पयलो अध्याय जिविताचो शब्द। आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता। तो आरंभातावन आशिल्लो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला। जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें। पयलें बापा सोबे आशिल्लें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा। बापा आनी पुता जेजू क्रिस्ता थंय आमकां एकवट आयिल्ल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखला आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगट करता। तुमचो संतोश भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता। देव उजवाड आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे थंय काळोखच ना। देवा सोबे आमी एकवटांत आसाव म्हूण सांगून आमी काळोखान चलता जाल्यार आमी फटकिरी, कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेना। पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें। ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सोर पातकांतली नितळ करतलें। आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता। तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें। पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सोर खोटेपणांतली नितळ करतलो। आमी पाताक करूंक ना म्हणू जाल्यार आमी देवाकच फटकिरो करता। ताचे उतारी आमचे थंय ना जाता। आमेन।